बडे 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 पप्पा काय गेलो म्हणून आमको नेट असले मात्र तुमचं यंगस्टर्साचं फर्स्ट टाइम बसेल आम्ही फर्स्ट न्यू कॅन्डिडेट इथं असं मला काय करू ना आम्ही हे फाटी बीजेपीचा मनीस पासून निवडून आणून कामं करून घेतलेलं आम्ही मॅडम सद्या हांगासर कॅम्पेनिंग चालू आहा तुमची झेडपी कॅन्डिडेट सोनिया नायक हांगासर बसल्या की हांगा आसता. नमस्कार, माझे नाव सविता गुरुदास शिरोडकर. हांव सांतान तलावली ह्या गांवांत रावता. आयज आमी हांगा पांबोली गांवांत येयल्लीं आसा आनी आमी घरा डोर टू डोर आमी कॅम्पेनिंग करता. आमकां बरो रिस्पॉन्स येयल्लो आसा आनी आमचे झेडपीचे कॅन्डिडेट आसा सोनिया विदेश नायक हांकां बरो सपोर्ट आसा आनी ही आमची महिला जी आसा न्हू तेज्या फाटल्यान आमी सदांच अशी उबी आसा. मॅडम सद्याक तुमचे डोर टू डोर कॅम्पेनिंग चालू आहा बांबोली विलेजान तुमकां कितें सांगचें दिसता. सद्या आमी कॅम्पेनिंग हांगासर चालू केल्यार जाली आतां चार वरांसून आमी हांगासरल्यान भोंवता. सो घरा घरांनी आमी भोंवल्ले आसा. थंय आमकां रिस्पॉन्स 100% मेळिल्लो आसा. म्हाज्या बरोबर हांगचे संदेश आसा बूथ अध्यक्ष तशेंच आमची डिओला मॅडम आसा हांगासर आनी आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ता आसा सपोर्टर्स आसा ती बी म्हाज्या वांगडा सगळ्याक भोंवता. तशेंच आमचे पंच आसा म्हाज्या बरोबर आनी म्हाजो मिस्टर बी आसा. सो ती आमी सगळ्याक घरा घरांनी भोंवता आनी तेंचो रिस्पॉन्स आमकां 100% मेळिल्लो आसा आनी तेंची थोडी कामां जी पेंडींग आसा ती बी तेंच्यांनी आमच्या मुखार घातलेली आसा. सो इन केस हांव निवडून आयलें म्हणजे म्हाका जर खात्री आसा की हांगासर तेंच्यांनी 100% तेंचो रिस्पॉन्स दिल्लो आसा की ती म्हाका निवडून हाडटली हांगासर. सर निवडून आयले उपरांत मागीर हांव तेंची जितली कामां पेंडींग आसा ते करतले अशी हांव खात्री दिता. तेंच्यांनी म्हाका केन्नाय बी कॉल करूं शकता जावं आमगेर येवन म्हाका सुद्दां सांगल्यार जाता. सो हांव तेंच्या कामाक भावतलें अशें सांगता. मॅम तुमचे कॉर्नर मिटिंगी जाल्यार CM सरान सुद्दां थंय येवन लोकांक एड्रेस केल्ले आहा. तुमचे डोर टू डोर कॅम्पेनिंग चलता आतां थोडेच दीस मेळटा फुडें तुमी कशें कितें प्लॅन आहा तुमचो. सद्या 2च दीस उरल्या कशें आमकां खबर आसा सगळ्यांक. सो आमी जाता तितली कवर अप करूंक सोदता एरिया जी आमची जावंक ना आमी खंय खंय पावूंक ना. सो त्या एरिया आमी कवर अप करपाक सोदता. तशेंच आमी कॉर्नर मिटिंगी घेवन आमी ते सगळ्यांक आमचो संदेश पावोवपाक सोदता. इतके डोर टू डोर कॅम्पेन जाला लोकांचो रिस्पॉन्स कसो मेळटा तुमकां. म्हाका जाल्यार सद्या 100% रिस्पॉन्स मेळिल्लो आसा. ज्या ज्या घरांनी हांव पावल्लें आसा तेंचो सगळ्यांचो सपोर्ट आसा अशें तेंच्यांनी खात्री दिल्ली आसा आनी म्हाका ती वोट दिवन निवडून हाडटले अशें म्हाका सांगिल्लें आसा. थँक्यू. सद्या आमी हांगासर आमी खंयसर भोंवल्ली आसा पळय न्हू थोड्या घरांनी आमकां कोण मेळूंक ना जावं ती घरा कडेन ना भायर सरिल्ली आसा.
सो आमी मेसेज पास ऑन केल्ली आसा नेबर्सांक की तुमी मातशी पास ऑन करा की आमी येयल्ली तुमच्या दारान तुमकां मेळपाक पूण तुमी आमकां गावूंक ना. सो तुमी मातशे बेजार बी जावना की आमी येवंक ना अशें. आमी येयल्या तुमच्या दारान, सो तुमचो सपोर्ट म्हाका जाय अशें हांव सांगूंक सोदता तुमकां. तशेंच ह्या गांवान बांबोळे ओल्ड बांबोळे आमी आसा थंय थोडी स्किमी आजून सुद्दां तांकां खबर ना की कसल्यो कसल्यो स्किमी चालू आसा, तेंचे कडेन पाविल्ल्यो ना त्यो, कश्यो प्रोसेसिंगाक घालपाच्यो कितें तें कांयच खबर ना तांकां. सो ती सुद्दां हांव तुमकां हेल्प करूं शकता ते बाबतींत. त्यो स्किमी जितल्यो आसा त्यो तुमचे कडेन पावोवपाक सोदता. आनी तशेंच थोडे ग्रूप आसा, सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा, तेजेरूय म्हायती तुमकां दितले. जशें जशें फुडें फुडें आमी निवडून येयली म्हणटकच जशी आमची प्रोसेसिंगां चालू जातली तशी हांव तुमकां सगळ्यांक ती सांगपाक सोदता. ती कशी करपाची, कितें करपाचें तें सगळें तुमच्या फुड्यान हांव येवन सांगतलें. बीजेपी महिला मोर्चाच्या विजय असो, भारतीय जनता पार्टीचा सोनिया तुम आगे बढ़ो. मॅडम सद्या हांगासर कॅम्पेनींग चालू आहा, तुमकां कितें सांगता दिसता? म्हाका इतलें सांगपाचें आसा की BJP गव्हर्मेंट इज इन पावर and my message is this much only, that if you want to vote for others, I am not taking any names of any other person, but if you vote for others, then please take your work also to those other people, because once the party is there in power, it is been with the people, it's doing everything good for the people. हांव महिला मोर्चाचे अध्यक्ष आसा and I am been with this party for the past 12 years now. अँड हांव एकूच पार्टीन आसा, हांगाच आसा आनी हांगा थामपणान रावलेलें आसा, सांत आंद्रे म्हणून. एकूच गोश्टीक रावले, इट्स बिकॉज दीस पार्टी इज फॉर द पीपल अँड विथ द पीपल. आनी इतलेंच सांगून हांव तुका लोकांक सांगूंक सोदता की इफ यू वोट एनी अदर पार्टीज ऑर एनी अदर कॅन्डिडेट्स टू पावर, यू वील नॉट, तुमचे कामां अशें जावचें ना. आय हॅव सीन दीस हॅपन बिफोर, आनी इफ यू वॉन्ट टू रिपीट द हिस्ट्री अगेन, देन इट इज युअर चॉयस. थँक्यू. साहेब तुवें हांगासर आहा, तुमकां कितें सांगचें दिसता? तुमची कॅम्पेनींग आतां डोर टू डोर चालू आहा. सांगचें म्हणलें म्हाजो नांव संदेश. हांव हेच गांवचो बूथ अध्यक्ष म्हणून BJP जायतीं वर्सां भागुरलो आहा. हेच गांवचो. आमी काँग्रेसी फाटल्या वर्सा येयल्ले ते 5 वर्सां फाटीं तोंडां पयलेली ती. आज पासून ह्या गांवांत आमी तोंडांच पळोवना. आमचो काय कामां, आमची कामांय जावना, कोण कितें लक्ष दिवना कामाचेर. बाबा येवन जावना कामां, येवना कामां. कॅन्डिडेट जिखून येयलो तिणें तरी येवन आमच्या गांवच्या लोकांक पळोवंक जाली, परिस्थिती पळोवंक जालेली. पावसान जावं गिमान आमकां खंय परिस्थिती विकट आहात आमची. कित्याक आतां ना म्हणलें हे फावटी आमी मनान धरलेले आनी आमचें ठरलेलें त्या गांवच्या लोकांचें BJPकूच जिखोन हाडपाचें. आनी खरंच जी कामां आमची उरलेली आसा, जावं एक जॉब, जावं रस्त्याचें काम, जावं खळयेचें कामां, जावं ही सगळी एक बाराबर सगळीं वांगडाच करून घेतलेली आमी. कित्याक BJPन सगळे गांवांनी, चडशे गांवांनी बरी कामां करून काडलेली आहा. आमचे गोंयचेच न्हू, गोंयच्या भायरूच बरी कामां केल्ली आसा. सो म्हाजें म्हणणें आहा सगळ्या लोकांक, आमच्या गांवचे ओल्ड बांबोली बूथ नंबर 6 सगळे नेटान भायर सरोन तुमी फाटीं फुडें चिंतनाका. सोनिया विद्येश नायकाक वोट मारून फ्रेश न्यू कॅन्डिडेट बसलेलो आमी. एक संदी एका दिवन पळया, तेजे फाटीक आहा BJP उबी, आनी जे जाग्यार BJP उबी आहा पळय त्या जाग्यार इम्पॉसिबल कांयच ना, सगळें पॉसिबल आहा. तूं स्थानीक ह्याच वाड्या वयलो आनी हांगातले विशय कितें जावना मेजर म्हणल्यार ड्रेनेजी बांदलेली आहा, क्लीन केन्नाच करिना. म्हाका कडेन व्हिडियो आहा स्वता, हांव म्हाज्या घरा कडेन हांव स्वता मनीस घालून क्लीन करून घेता. आनी एक जाग खंय ड्रेनेजी जावपाचें आहा ते तुज्या दुस्मान काय ड्रेनेजी जायना. ओके, रोड फाटी कितल्या फाटी पिड्ड्यार जावन पडलेलो. आतां तेणी झेडपीन येवन पळोवंक जाय जाल्यार आमी पंचायत फॉलोअप करतालीच. झेडपीन केन्ना पळय आमचे रोड पळोवना, ना वासपुशी करूना गांवच्या लोकांची. बरें GMC आमकां तेंकोन आसा, GMC कडसून आमकां कितें कितें त्रास जाता आमच्या गांवच्या लोकांक, तेंय पळोवना. चवकशी म्हणल्यार तूं आतां इलेक्टेड मेंबर आहा जाल्यार तुवें येवन कितें तरी चवकशी करूंक जाय न्हू, आमचें पळोवंक जाय मात लेगून. म्हाजें म्हणणें कितें आहा, हे गांवांक जाता तितलो आमकां हे 5 वर्सां कसलोच आदार ना. सो हे फुडलीं 5 वर्सां आमी वाया घालूंक सोदिना. आमकां BJPत हांगा निवडून हाडून आमची उरलेली कामां करून घेवपाची आहा. मॅडम तुवें हांगासर आहा, तुमकां कितें सांगचें दिसता? हांगासर डोर टू डोर कॅम्पेनींग चालू आसा सद्या. म्हजें नांव नितिशा भारत नायक आनी हांव कॅम्पेनिंगेक आसा. आनी सोनिया विदेश नायक की आमी सगळीं जाणां येयल्लीं आसा सपोर्टाक आनी आमी जिखतलीं म्हणून आसा, केगी शुअर. थँक्यू.